मडगांवकारांनो, आज हांव हांगा लायव्ह आसा फ्रॉम मडगांव म्युनिसिपल गार्डन, ऑल्सो नोन एज द आगा खान गार्डन. आज हांगा आमी एक पिसफूल हंगर स्ट्रायकाक बशिल्ले आसा आनी जशें तुमी पळोवपाक शकता की हांगा पुलीस येवन हांगा आपली दादागिरी करपाक लागल्या. हांगा आमची मॅट्रेसीस आशिल्ली, आमचे होर्डिंग आशिल्ले सगळे हांगच्यान काडून व्हरतात आनी दिस इज अ बिग इन्सल्ट टू ऑल द मडगांवकार्स and also to all the Goans who are having memories of this particular garden here. आज आमी हांगा पळोवंक शकता कशी दादागिरी चल्ली आसा, आपली मनमानी कशी हांगा जे थोडे वेस्टेड इंटरेस्टाचे लोक आसा ते कशी करून घेतात ते. आमचो हांगा लिडर आसा, काँग्रेस लिडर, युथ लिडर चिराग दत्ता नायक, जो हांगा आतां लिटरली जमनीर बशिल्लो आसा. हांव पब्लिकाक सांगपाक सोदतां की this is not at all acceptable. We are all respectable citizens from Madgaon आणि हांगा जे कितें चल्लां it is not at all in the interest of any of the Madgaonkars present here. कोणाक खबर ना मडगांवकाराक 4 कोटी बिल्डींग गार्डनान 2 मजल्याची आनी हे कितें परिस्थिती गार्डनाची बेबदे बसता, चोरयो जाता, ते कांय पळयना तुमी. पुलिसांक सगळें खबर आहा कितें जाता ते कांय पळयना. आमकां हांगा ते सांगतात की हांगा आमकां मॅट्रेस घालून बसपाक मेळना म्हणून, दॅट वी आर सेटिंग अ रॉंग एक्झाम्पल म्हणटात ते. ऑन दी अदर हँड हांगा सगळे बेवडे पडिल्ले आसता. इज दॅट द रायट एक्झाम्पल? हांगा सगळे ड्रग एडिक्ट पडिल्ले आसता. इज दॅट द रायट एक्झाम्पल वी आर सेटिंग? what is the right example according to our government here? All the Madgaonkars and all the Goans need to know. आज आमकां आयकूंक येता की हांगा एक सरकाराचो प्रकल्प येवपाचो आसा इन द मिडल ऑफ द मडगांव म्युनिसिपल गार्डन. तर टेंडराच्या नुसार हांगा एक 2 स्टोरी बिल्डींग येवपाची आसा, ज्याची आमकां कांयच कल्पना ना आनी मडगांवच्या खंयच्याच नागरिकाक हाचे बद्दल कसलीच माहिती ना. कोण म्हणटा ground+1, कोण म्हणटा ground+2. हांगा पार्किंग फॅसिलिटी आसतली नासतली हाची कांयच कोणाक माहिती ना. हालीं तेंपाक आमचें हें गार्डन खूब वायट कारणां खातीर समोर आयिल्लें आसा. ह्या गार्डना भितर बेवडे न्हिदिल्ले आसता, मागीर ड्रग एडिक्ट पडिल्ले आसता आनी इट इज लायक अ होम फॉर ऑल द एंटी सोशल एलिमेंट्स. तर हांव सरकाराक विचारपाक सोदतां की हो प्रकल्प कोणा खातीर? मडगांवकारां खातीर काय ह्या बेवड्यां खातीर, ड्रग एडिक्टा खातीर आनी एंटी सोशल एलिमेंट्सा खातीर? सरकारान मडगांवकारांक कॉन्फिडन्सान घेवन स्पश्ट करचें की बाबा हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर आनी ह्या प्रोजेक्टान कितें येता. जो टेंडर आसा तातूंत भितर स्पेसिफाय केल्लें आसा खंयचे तरी एक स्ट्रक्चर मोडटलें म्हणून. ते स्ट्रक्चर मोडटले ते खंयचे? कित्याक हांगा स्ट्रक्चर एक मेजर स्ट्रक्चर आसा म्हणटा तें ज्या हातूंत भितर गणपती पुजतात. जर ते स्ट्रक्चर मोडले, थंय दुसरो प्रकल्प आयलो जाल्यार गणपती खंय पुजतले? कितलेशे लोक हांगा चवथी कडेन गणपती पळोवपाक येतात. तांकां गणपती हाच्या फुडें पळोवपाक मेळटलो काय? असलो प्रोजेक्ट हांव केन्ना सपोर्ट करपाक शकना. कित्या खातीर म्हणल्यार गांवां पयलींच आमकां ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लेम आसा, पार्किंग इजिली अवेलेबल ना. अशा हातूंत जर असलो कितें प्रोजेक्ट येता जाका पार्किंगची स्पेस आमकां कन्स्ट्रेंट जावपाची आसा जाल्यार आय डोंट फील सच कायंड ऑफ प्रोजेक्ट कॅन एवर बी फिजिबल इन मडगांव. कितलीशीच वर्सां जालीं हो एक पार्किंगाचो प्रकल्प आसा जो पेंडींग आसा. स्टेट गव्हर्मेंटान आमच्या मडगांव म्युनिसिपालिटी कितलेशे कोटी रुपया दिल्ले आसा ते सद्याक FDनी पडून आसा आनी ताजो वापर अजून पर्यंत केल्लो ना. जर सरकाराक दिसता की बाबा आमी मडगांवकारां खातीर कितें करपाक जाय जाल्यार प्लीज हो जो पार्किंगाचो प्रोजेक्ट आसा तो परत स्टार्ट करा आनी मडगांवचो पार्किंगाचो प्रॉब्लेम पयलीं सॉल्व करा. असल्या प्रोजेक्टांनी वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करनाकात. मडगांवकारांक जर खरी गरज आसा जाल्यार ती पार्किंगाची. With this video, I request all the authorities to kindly take note. This project is of no use to Madgaonkars. It should be scrapped. हो व्हिडिओ पळोवपाक हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय दामबाब.